सिलींग पयले बारीक बारीक उदक गळत तशें ते पळय सगळें स्पेसिफिक सगळें उदक पडलां पळय अशें सगळें पडलां पळय हांगाच्यान फूल लिकेज आसा ताका लागून हें सगळें सकयल पडलां आतां तुमी पळोवंक शकता फूल हें उदक फूल कंप्लीटली वयल्यान लिकेज जावन तरी सुद्दां फूल म्हाका दिसता फूल पॅसेज आहा ही फूल लिकेज जाता तुमी पळोवंक शकता हांगाच्यान कितें दिश्टी पडना हे तेंचें सब स्टँडर्ड काम क्वॉलिटी ही असली क्वॉलिटीक लागून हे असले प्रकारान घडटा हांगा पळय हांगा बी तुमी पळोवंक शकता पळय हांगा पासून हे पडपाचे तयारी आसा पळय हांगा ओले जाल्या पळय हे फुगलां पळय हांगा हे पडूंक शकता तर हे तेंचे सब स्टँडर्ड कामाक लागून हे कला अकॅडमीन सद्या आसा आमी हांगा आयज सकाळी कला अकॅडमींतल्यान भायर सरतना एक फायर ब्रिगेड आमकां दिश्टी पडली तेच्या नंतर आमी भितर सरले आनी भितून वयतून पळयत जाल्यार एक फॉल सिलींग सकयल पडलेलें आसलें हेजें कारण लिकेज कालूच पावस पडलेलो आसलो आनी त्या पावसा लागून तो फॉल सिलींग सकयल पडलो गेलो इतलो करोडो रुपया खर्च करून कला अकॅडमी अशीच लिकेज जाता का आमकां प्रश्न पडटा आनी तुमकां बी अशीच तुमच्या मुखार आमी अपडेट हाडीत रावतले पळयत राव इन गोवा.